गोंयांत काजी उत्पन्नाचे बाबतींत हो मोसम दुकाळांत 13वो म्हयनो जावन रावला। काजूंक रेट ना, रेट वाडोवन दियात, शेतकार मागतात। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज पळयतात की फार्मर्स जे आसात हे सदांच फार्मर्सांक खूब त्रास जातात। फार्मर्सांक जे तरेन कितेंय कामाक जी रेट मेळपाक जाय आसता ही फार्मर्सांक मेळना आनीक ही मेळना जातर एक फार्मर्स जे आसात खंय तरी सुसायड करपाक लागले कडेन आसात। आनीक हे करतर एक आमचो सरकार म्हणटा की आमी फार्मर्सांचे फाटल्यान आसात, फार्मर्सांक जाय तें दिता म्हण। प्रत्यक्ष जर आतां काजूचो सिजन आसा आनी काजू सिजनाक सद्याक काजू जे आसा लास्ट गेल्ले वर्साकय लोक जे फार्मर्स आसात जे फक्त डिपेंड जावन आसात हे आपल्याल्या वर्सावळीच्या काजूचेर। तांकां खंय तरी पोरूय त्रास जाले, ओनूय त्रास जाले आनीक ओनू तर जी काज आसा ही बी सामकी कमी आसले कारणान आनीक तांकां त्रास जाले कडेन आसात। हेचे खातीर जेन्ना फार्मर्सां आमी विचारले तेचे पयलीं आमी जो पयलींचो मिनिस्टर, सेंटर मिनिस्टर, रेल्वे मिनिस्टर आसलो, एनवायरमेंट मिनिस्टर आसलो सुरेश प्रभू हेजे कडेन जेन्ना आमी ह्या काजूची शेतकारां बद्दल विचारले काजू बियांच्या, तर तांणी सांगले की जी सावथ आफ्रिके साकून जी गोंयां बी येता ही खंय तरी पयलीं बंद जावपाक जाय आनी ती बंद जाली जाल्यार गोंयचे शेतकार जे आसात, फार्मर्स जे आसा काजूचे हांकां खंय तरी बरी रेट मेळटली, ना जाल्यार मेळपा ना। हेजे खातीर आमी आज जे फार्मर्स आसा तेंचे कडेन विचारून घेवया की तांकां कितें दिसता ह्या काजू बियांचेर, आमी तेंचे कडच्यान विचारून घेवया। 3 म्हयने काजू रावचे पडटात कारण ते काजू सुकळपाक आनी कितें हें करपाक ते परवडना आनी जे 161 रुपया पळय आहा ही ते इतले दर जावन हे फार्मर म्हणजे आमच्या शेतकाऱ्यांक ते परवडना। तेन्ना ती 200-250 रुपया तरी रेट जावपाक जाय किलाक। आतां कितले आसा? आतां 161 रुपया आहा म्हणटा ही रेट परवडना तुगेले सारकें ना, म्हणजे लोकांक परवडना। आतां ती मार्केटींग रेट आसा ती 161 आसा, ती कितें तरी पोरू गेल्या वर्साक ती कमी आसली आनी गोवोरमेंटान आमकां 150 रुपयान कोण रेट दिल्ली। तशी आतां ही 200 रुपयान तरी गोवोरमेंटान रेट दिवची। ही पळय उरली ती गोवोरमेंटान आमकां सबसिडी म्हणून 200 रुपया रेट लावची। पूण आतां काजू आसात? काजू मातशी कमी आहा, बरी ना काजू धाकलीचो लागला ना काय ना। म्हणटा रेट खंय तरी चेंज जावपाक जाय। रेट जाल्यार आनी ह्यो बायल म्हणटात ते कोण म्हणटा ते बायल बी इतली सवाय येता म्हणना, पण बायल बी सवाय येता त्यो आमकां तर आमकां ते गोंयच्या लोकांक पळयली जाल्यार ती रेट परवडना। कित्याक ती जाल्यार सरकारान ती बी बंद करची आनी गोंयचीच बी घेवची। जो पर्यंत ती बंद करना तो पर्यंत हे बी रेट मेळपाना हे अशी हे आसा। आनीक लोक फक्त काजूचे आतां आमी हे पळय शेतकरी लोक पळय आसा ते काजूचे अवलंबून तेंगे काजूचेर आसता आनी तेंगे कांय हे ना, आनी बिझनेस कांय ना। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, जवाहर बर्वे आनी वैष्णवी साळगांवकर।